देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक बापा सर्गा आनी संवसाराच्या दनया जाणट्या आनी बुदवंतान थावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो सर संगती ल्हानांक तुवें उगडापे केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय भाव भयणीनो, आज आमकां जेजू क्रिस्त स्पश्ट रितीन कळीत करून दिता ताच्या विशांत जाणा जावंक कोणी जाणट्यांक आनी बुदवंतांक संवसाराची जाणटेकाय आनी बुदवंतकाय आशिल्ल्यांक साथ दिना. संवसाराचे कितलेय शिकाप आमी जोडल्यार बाप्पा विशांत आमकां जाणा जावंक साथ दिना. बगर ल्हानांक मात्र तें उगडापें जाता. ल्हान म्हळ्यार देवा थावन जल्माल्ल्यांक मात्र देवाच्या उतराचें म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचें भावार्थ दवरून बापा थावन जल्माल्ल्यांक मात्र तें उगडापें जाता. आनी बापा विशांत पुताक शिवाय आनी पुतान कोणाक तें उगडापें करूंक तो आशेता तांकां मात्र तें उगडापें जाता म्हणून आज जेजू क्रिस्त आमकां स्पश्ट रितीन कळीत करून दिता. वय बापा विशांत जाणा जायचें जाल्यार संवसारांत थावन आमी जल्माल्या खरें संवसाराची जाणटीकाय बुदवंतकाय हर एक आमकां आसा, पूण ह्या संवसाराचें खंयचेय बापा विशांत जाणा जावंक जायना. कित्याक म्हळ्यार निकोदेम हाका साक्ष जावन आसा. निकोदेम व्हडलो एक शिकोवणदार जावन आसल्यार बापा विशांत ताका जाणा जावंक जावना. जेजू क्रिस्त ताका सांगता, नव्यान तूं जल्माल्ल्या करीत तुका सर्गार आसा रीग ना म्हणून. तशेंच भाव भयणीनो, आमकांय केदाळ आमी नव्यान जल्मतावन बापा थावन आमी जल्मतावन तवळ मात्र ताच्या आत्म्याक तो दान कशें देणें कशें आमकां तो दिता. आनी तें देणें आमी जोडल्या वेळार मात्र बापा विशांत त्या आत्म्या मरिफात जेजू क्रिस्त आमकां उगडापें करून दिता. आनी आमी ल्हान जावचें म्हळ्यार आमी आवयच्या गर्भाक परत पाठीवेचे न्ही. बगर आमी खालतेपणान ती उतरां स्विकार करची. कशें मोरी मायन ती खालती मान घाली, त्या उतराक खालती मान घालन तें उतार तिचें तें मास जालें. तें गर्भांत मास जावन जेजू क्रिस्ताक ती साक्ष जाली. तिचें जिवीत जेजू क्रिस्ताक तिणें समर्पण दिलें. तशेंच आमी केदाळा ल्हान जाता देवाच्या उतराक आमी खालती मान घालता तवळ आमच्या काळजांत तें मास जाता. मात्र न्ही, देवा थावन आमकां जल्मूंक साध्य जाता. आनी देवा थावन जल्माल्ल्याक मात्र बापाची खरी वळख मेळटा. आनी ती खरी वळख मेळ्ळ्या वेळार मात्र आमकां ताका साक्ष जावंक जाता. आनी ताचो मोग करूंक जाता. ताचे विशयान जाणा जावन ताचो मोग करून ताची सेवा करूंक आमकां साध्य जाता. आनी हेंच आपोवणें सांत पावलुकी मेळ्ळें. कित्याक सांत पावलू थंयसर सावल जावन आसतना क्रिस्तांवांक दग दितलो, पूण अनानिया मुखांतर थंयसर शुभ वार्ता ताका मेळटा आसतना धर्मदूताची कृत्या पुस्तक चॅप्टर 22:14 थंयसर तो सांगता ताका थंयसर अनानिया मुखांतर मेळ्ळें उतार जावन आसा. त्या सर्वेस्परा देवाक तुवें जाणा जायचें आनी ताका तुवें पळयचें, ताचो थाळो तुवें आयकाचें, त्या नितीवन देवाचो थाळो तुवें आयकाचें आनी तुवें ताका साक्ष जायचें म्हणून. वय आम्हा सर्वांक की देवान कित्याक आपोवणें दिलां, पवित्र स्नाना मुखांतर जेजू क्रिस्ताक ओळखून ताका आमी जाणा जायचें आनी थंयसर ताका पळयचें आनी ताचो थाळो आमी आयकाचें आनी ताका साक्ष जायचें. वय हें सकट जायचें जाल्यार ताच्या पवित्र आत्म्याक हांवें घेवंक आसा. शुभ वार्ते वरवीं मात्र हें साध्य. जेजू क्रिस्ताक जाणा जाताना खंडीत आमी ताका साक्ष जावंक जाता. आनी जेजू क्रिस्त सांत पावल मुखांतर बरयल्ल्या बरी जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट आम्हा सर्वांत आसूं दी. आमेन.